क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हो दीस आमी देवाक भेटीत आसतना हो आयताराचो दीस सकाळचो वेळ आमी जेजू सांगाता करसूंक एक कुटुंब जावन ह्या वेळार सांगाता जमल्या. ह्या आराधनाच्या वेळार आमी आमकां तयार करया, आमचें काळीज आमी नितळ करया आनी प्रत्येक तरान जेजूक आमच्या काळजांत आनी तशेंच आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजांत आमी येवकार दिवया. हो जेजू ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमच्या मुद्गार येता. हे जेजूचो स्वागत आमी ह्या वेळार करया. गव्या आमी गीत K8 पेज 151 दैवी गायना बुकांत K8 पेज 151 मुझा देवा तूं सर बरो. मुझा देवा तूं सर बरो रसनार मोजो धनी खोरो सगळ्या काळजां मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज मोचें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज मोचें तुका दिता. कितलो मोग मोजो केलोय म्हाका रोसलोय म्हाका पोसलोय. हर एक मोजो आप्रासोसलोय येम कोडांतलो येदोळ राखलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज मोचें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज मोचें तुका दिता. तुज्या रक्तान तुज्या मांसान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान. मोजे खातीर खुर्सार मेलोय सर्गांत आयजी म्हाका केलोय. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज मोचें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज मोचें तुका दिता. रक्ता घाम कोणद्या मार काट्या मोकूळ खुर्सा भार उक्ते घाई रक्ता
हजरी देखता जाईना अनुपकारी मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता. सोमेस मोरीस तुझी भुरगी तुझ्या सारख्या सुरपायेची मोजे बरीस सर्वांग देखता राग मोसोर हगे सोडता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता काळीज मोजे तुका दिता काळीज मोजे तुका दिता. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship Hallelujah, hallelujah. वंदन विग्रह स्तुति वंदनीय महिमा तुका सुमे. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तुका मी आराधना करता हूँ, नमन करता हूँ. Hallelujah, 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 hallelujah. स्वामी जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमचे मुखार हजर आसा. होस्त जेजू आज आमचो दीस पवित्र करूंक आशेता. होस्त दीस ताणें आमकां दिला एक देणें जावन आमच्या जिवितांत आनी आमी आज हो दीस जेजू सांगता आराम करूंक ह्या वेळार भोव पवित्र सक्रामेंता मुखार हजर आसा. एक घडी भर आमची दिश्ट ह्या जेजूचेर आमी कोसोवया. खंय दोग या तीग म्हज्या नांवी सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसतलों म्हूण ताणें बसयलां. आज आमी एक कुटुंब जावन ह्या भोव पवित्र सक्रामेंताचें आराधन करूंक सांगता जमल्या. ह्या जेजूक आमी मान बगोवया. आमची दिश्ट ह्या जेजूचेर आमी कोसोवया. जो मनीस देवाक पळयता तो मनीस प्रकाश बरी जाता. देवाचें मुखामळ पळयल्यार आमचेंय मुखामळ परजळटलें. जशें मैजेचें मुखामळ देवाक पळोवन थंयसर परजळ्ळें, आज आमचेंय मुखामळ असल्याच रितीन परजळटलें. असो जेजू आमकांय आशिर्वादीत करूंक आशेता. आमचें मुखामळ तो परजळीत करूंक आशेता. हो वेळ आमी देवाक भेटोवया आनी ह्या वेळार आमी देवाक अर्गां जावन हो दीस आमी भेटयत आसतना जें कितें आमच्या मतींत ह्या वेळार आसा हें सगळें आमी देवाक भेटोवया. हो दीस आमी देवाक दिल्ल्याक अर्गां जावन आमी ह्या वेळार हें गीत सांगत आमी गावया. गीत संको H38 पेज 91. H38 पेज 91. सगळी सृष्टी सुमयाची स्तुती गायता.
सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता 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 सुपनी सौजा सोम्याची स्तुती गायता सुपनी सौजा सोम्याची स्तुती गायता सुकणी सौजा सोम्याची स्तुती गायतात सुकणी सौजा सोम्याची स्तुती गायतात घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायता घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायता घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात घोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायता रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायता रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायतात रूख झाडा सोम्याची स्तुती गायतात एकटाय जाऊन सोम्याची स्तुती करूया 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 ताळयो पेटून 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 सोम्याची स्तुती करूया नाचून गाऊन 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 सोम्याची स्तुती करूया स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया स्तुती करूया सोम्याची हालेलुया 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 Obra आपल्या सोम्या जसू हर्षला जाऊन तू सोम्या सस्नाच्या हालेलुया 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 सोम्या हालेलुया हालेलुया हरसिल्लो जावं देव आमच्या सर्वांचो बाप हेच देवान ताच्या एकल्याच पुताक हे संवसारीं धाडिल्लो आमची नीत करूंक न्ही बगर आमची सोडवण करूंक त्या पातकांतल्या कोणांतलें आमकां निवारूंक हेच देवान आपल्या एकल्याच पुताक हे संवसारीं पाठोवन दिलो मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो हे भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसल्या जेजूक हो वेळ आमी देवा खातीर भेटयत आसतना आमी जेजूचे मुखामळ पळोवन आसां
आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी देवाच्या उतराचेर एक नदर घालया. हेच उतर देवान आमकां दिल्लें जावन आसा आनी ह्या उतरांत आमी आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण जोडटले. हांव देवाचें उतर आमकां घटाय दिता, देवाचें उतर आमकां बोल दिता आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान ह्या उतराकाल आमी प्रेरीत जावन हो वेळ आमी देवा सांगाता करसीत आसतना देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करया. मातेवाचो वांजेल अध्याय 5 ओळ 3 तावन 10 म्हणसर. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणां आसात तीं कितलीं बागी, सर्गींचें राज तांचें. रुदान करतात तीं कितलीं बागी, देव तांकां बुजयतलो. सादीं बळीं कितलीं बागी, पृथ्वी जाताली तांचें दायज. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तांनेतात तीं कितलीं बागी, तीं दादोशी जातालीं. दया दाखयतात तीं कितलीं बागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाचीं कितलीं बागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितलीं बागी, तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले. निती पासत दगदणी भोगतात तीं कितलीं बागी, सर्गींचें राज तांचें. म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक, दगदणी भोगूंक आनी सर्व तरांचीं घटपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं बागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गाराजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदीं आशिल्ल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, परतीं उतरां जेजू त्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत उलयता. होच जेजू ह्या वेळार आमचे मुखार हजर आसा. जावं आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आमी सोंसल्यात. हर एका कुटुंबा जिवितांत कश्ट सुकुरले नात. जावं पुरो आर्थीक समस्यो, जावं पुरो कुटुंबांत तफावत, झगडें आनी तशेंच जायतें उलाणें आनी बेजाराय. आनी ह्या कुटुंबांत ह्या वेळार आमी आसतना प्रत्येक तरान देवाची मजत आमी मागोवंक आसा. हांगासर भागेंत जेजून सांगिल्लीं उतरां आमी नियाळ करया. तो दोंगरा वयर सोडून गेलो आनी थंयसर तो प्रसंग दिता आनी ह्या प्रसंगांत तो 8 बागी त्या लोकांक दिता. ह्या संवसारांत आमी आयकलां जेन्ना सगळें बरें जाता थोड्यांनी म्हणचें आसा, जर तर सगळें बरें जालां थंयसर देवाचें आशिर्वाद तुमचेर आसा. जर तर वायट घडलां जाल्यार थंयसर देवाचो शिराप आसा. पूण हांगासर जेजू दुसऱ्याच रितीन सांगता, जर तर तुमी ताच्या खातीर कश्ट दूख सोंसतात जाल्यार तुमी बागी जावन आसात. जेजू खातीर सोंसले हर एक कश्ट निर्फळ जावन वचनात, बगार ताचे परिणाम तशेंच ताचें बेसांव आमकां सुकुरलें ना. जर तर आमच्या जिवितांत आमी जेजू खातीर कश्ट सोंसल्यार ह्या कश्टाचें इनाम आमकां हर एका वेळार मेळटा. आज जेजू ह्याच दोंगरा वयर सोडून वता आनी दोंगरा वयर सोडून वता म्हळ्यार अर्थ जावन आसा देवाच्या लागीं तो वता. कित्याक हर एक मनीस देवाची भेट करता आसतना दोंगरार सोडून वतालो. कित्याक दोंगरार देवाची महिमा परगट जाताली म्हण पत्यांनी तांची जावन आसली. जेन्ना 10 उपादेस घेवंक मोयशे सिनाय पर्वतार वता आनी थंयसर देवाची वळख, देवाची भेट जाता आनी ते उपादेस घेवन तो सकयल येता. दोंगर म्हळ्यार देवाक मेळसो जागो आनी ह्या वेळार जेजू थंयसर वचून दोंगरार बसता. उबे रावन बगार बसता म्हळ्यार तो अधिकाराच्या रितीन थंयसर दोंगरार बसून प्रसंग दिता. कित्याक जेजूचें हर एक उतर अधिकारान बरयल्लें, हर एक उतर सक्तीन बरयल्लें आनी ह्या वेळार तो थंयसर दोंगरार वचून तो ती 8 बागी त्या लोकांक दिता. मोगाळ भोवन आनी म्हणून आमच्या जिवितांत आमी हे 8 बागी आठापून आसा. आमी जायते फावटी जेजू खातीर कश्ट सोंसता. जावं पुरो
त्या फिरगस कुटुंबांत तुमी जायतो वावर करता आसतना जायतीं जाणां तुमची टिका करतात, खेळकुळां करतात आनी जायतीं उलोवणूकूय उलयतात. पूण जेन्ना आमी जेजू खातीर कश्ट सोंसतां, जेजू खातीर आमी दुसऱ्यांचें उलोवणें आयकता, तेन्ना बेसांव आमचें तावन सुकूलें ना. ह्या वेळार जेजू आमकांय ह्या बेसांवांत दिवंक आशेता आनी प्रत्येक तरान हो वेळ आमी ह्या 8 बागे विशयांत नियाळ करूंक वता. जेजू आमच्या मुखार आसा आनी हो वेळ आमी जेजू खातीर जेजू सांगाता खर्च दिता. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा एक दीस आमी जेजू सांगाता करसिल्लो 1000 दीस आमी भायर करचुच्याकी सडीत म्हत्वाचो जावन आसा. एक वर आमी जेजू सांगाता करसिल्लें जायतीं वरां आमी भायल्या कामांत करसिल्ल्याच्याकी सडीत म्हत्वाचें जावन आसात. आनी ह्या वेळार हें वर आमी जेजू सांगाता करसून आसा. आज प्रत्येक तरान जेजू तावन आमी प्रेरण जोडया आमच्या कुटुंबांत आनी तशेंच आमच्या समाजांत. ह्या वेळार हें गीत आमी गायता आसतना जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या काळजांत आसल्या जेजूक प्रत्येक तरान दिनू आसतना ही सुतीचीं गितां आमी गायता आसतना प्रत्येक तरान देवाक अर्गां दिवया आमच्या जिवितांत. जाल्यार सर एका संगती खातीर हो जेजू आज आमकांय प्रेरीत करूंक आशेता, तशेंच आमकांय तो आशिर्वादीत करूंक आशेता. आमचे दैवी गायना बकांत कड्या आमी गीत H2 पेज 74 H2 पेज 74 अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो, काळजान तुका घेतलो, तुका स्वागत करतलो, काळजान तुका घेतलो. तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुझ्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो, तुझें नांव सदांच म्हज्या वोंटार घासतलो. तुझ्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो, तुझें नांव सदांच म्हज्या वोंटार घासतलो. तुजो मोग करतलो, तुज्या बोळान चलतलो, तुजो मोग करतलो, तुज्या बोळान चलतलो. आब्बा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडतलो, उपकार मेळटास तुका हांव अर्गां दितलो. हरये म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडतलो, उपकार मेळटास तुका हांव अर्गां दितलो. पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो, पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो. पातकी जिणी सांडूंक तुजो आदार मागतलो आनी अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो, काळजान तुका घेतलो, तुका स्वागत करतलो, काळजान तुका घेतलो. तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो, सुमयाक अर्गां दितलो,
सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. Hallelujah, हाले हालेलुया, हालेलुया, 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 हाले हालेलुया, hallelujah, अर्पण तुका सुम्या जेसू, गळा तुका सुम्या जेसू, महिमा तुका सुम्या जेसू, स्तुती तुका सुम्या जेसू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. मतेवा सुवांजेल अध्याय 5 ओळ 3. आपण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती कितली बागी, सर्गींचें राज तांचें. आपण दुर्बळी म्हणून जाणा आसा ती कितली बागी, सर्गींचें राज तांचें. ही दुबळीकाय कसली जावन आसा. जेजू ह्याच दिसा म्हणटा, तुमी दुबळी जाल्यार कितली बागी, सर्गींचें राज तांचें. ग्रेस्तकाय आनी दुबळीकाय म्हणटना आमी पयशा विशयांत चिंता, पूण हांगासर ताचें की उरतें आत्मीक दुबळीकाय विशयांत जेजू सांगता. आपूण आत्मीक रितीन दुबळी म्हणून ती जाणा आसात कितली बागी, सर्गींचें राज तांचें. मुखार भोवन निबडिनो एक ओपार जेजून सांगली. ती ओपार जावन आसली पब्लिकाना विशयांत आनी एका सुंखांगारा विशयांत. हे दोगी जण सांगाता देवळांत मागणें करूंक गेले आनी पब्लिकान मुखार रावन अर्दे मुखार करून आपले दिश्ट देवाचेर उबारन. थंयसर तो म्हणालो, देवा, हांव त्या सुंखागारा बरें न्ही. हांव इतले दीस उपास करतां, मागणें करतां, म्हजो वेळ तुजे सांगाता हांव करसितां. हांव त्या सुंखागारा बरी पातकी न्ही. आनी फाटल्यान जेजू म्हणटा, सुंखागार आपले दिश्ट देवाक उबारूंक शकनासतना आपले दिश्ट सकला घालून हृदयार हात दवरून देवाचें बोगसणें मागता त्या सुंखागारान केल्या सर्व पातकां खातीर. आनी जेजू म्हणटा, जेन्ना दोगी जण देवळांतावन भायर वेतात, एकलो आयिल्ल्या बरीच पाटी वेता, पूण आनी एकलो देवाचें बोगसणें जोडून पाटी वेता. हें जावन आसा आत्मीक दुबळीकाय. जावं बरो त्या सुंखागारा लागीं सडीत दुडू आसलो, सडीत आयवज आसलो, पब्लिकाना लागीं उणो आसलो, तरी हांगासर दुबळो कोण जावन आसलो. सुंखागार दुबळो जावन आसलो, कित्याक तो ताच्या आत्मीक दुबळीकाय विशयांत जाणा आसलो. देवा मुखार हांव उबें रावंक सकूंक ना. आनी ह्या वेळार तो आपले दिश्ट सकला घालून देवाचें बोगसणें मागता. ही जावन आसा आत्मीक दुबळीकाय. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत गर्व आनी हंकार थोडे भोवटी आत्मीक रितीन येता. जें कितें आमी सांगता देव आयकता आनी जें कितें आमी उलयता देव तें कार्यागत करता म्हणून थोडे भोवटी गर्व आनी हंकारांत आमी भरता. जेजू म्हणटा, जर तर तुमी आत्मीक रितीन दुबळे जावन आसात, तुमकां कळीत आसा तुमी देवा मुखार कोण म्हणून कळीत आसा, तुमकां देव उर्तो करतलो आनी सर्गींचें राज आमचें जातालें. जो मनीस देवा मुखार दखली बागयता आनी तशेंच आपली दुबळीकाय, आत्मीक दुबळीकाय थंयसर जाणा आसा, त्या मनशाक देव सर्गींचें राज बसयता. हें जावन आसा पयली भाग थंयसर जेजून दिल्ले. कोण मनीस दुर्बळी म्हणून जाणा आसात तांचें जावन आसा सर्गींचें राज. आज प्रत्येक तरान आमी ह्या बहुपवित्र संक्रामंतांत आसतना आमच्या मदें आमी पळयता, जावं बरो आमी चिंता आमी जेजू लागीं मागणें करता, पूण आमच्या कुटुंबादारां मागणें करिनात.
तीं पातकी जावन आसात, जावं बरो जायत्या वायट वाटेन तीं गेल्यांत आमी बरीं जावन आसा. जर तर असलें चिंताप आज आमच्या मतींत आसा जाल्यार आमी सारकीं चारासाक पावचें ना, कित्याक आमी दुसऱ्यांच्या विशयांत वायट चिंतून आसा. आज प्रत्येक तरान हे भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसच्या जेजू मुखार आमी आसतना आमी आमच्या विशयांत नियाळ करया, तशेंच आमच्या विशयांत आमी चिंतना करया आनी आमी देवा मुखार रावंक योग्य म्हणून चिंतून पळयव्या. हेच दुबळेकाय आमच्याय काळजांत आसूं दी. दुसरी बाग जावन आसा रुदान करतात ते कितले बागी देव तांकां बुजयतलो. रुदान करतात ती कितली बागी देव तांकां बुजयतलो. ह्या संवसारांत जो मनीस रुदान करता त्या मनशाक पळोवंक जायतीं जाणां येनात. जो मनीस संतोशान आसा ताका इश्ट मंत्र सडीत आसात. आज प्रत्येक तरान जेजू म्हणटा रुदान करतात ती कितली बागी तांकां देव बुजयतलो. जायते फावटी आमचें रुदान करता आसतना जावं बरो कोणी अंतरल्यांत जायतीं जाणां येवन बुजयतात, पूण ती बुजावण आमचें दूख उणें करूंक शकना. आज आमी कित्याक रुदान करता? ह्या संवसारांत आमी पळयता जेन्ना आमी बरें काम करता आमकां कश्ट सुकुरले नात. जेन्ना आमी नितींत चलता आमचे वयर अपराध जायतीं जाणां म्हणटात. ह्या संवसारांत जावं बरो जायत्या क्षेत्रांत कोण मनीस नितींत जियेता त्या मनशाक जियोवंक दुसरे दिनात, कित्याक एक नितीवंत मनीस जायत्या जाणांक एक अडकळ जावन आसा. आनी ह्या वेळार रुदान करतात ती कितली बागी देव तांकां बुजयतलो. आज जर तर निती खातीर आमकां कश्ट आयल्यात, निती खातीर आमी रुदान करता जाल्यार आमी जायतीं बागी जावन आसा. आमी ह्या वेळार हें गीत गायता आसतना देवा सांगाता हो वेळ आमी करसिता. प्रत्येक तरान देव आमकांय आशिर्वादीत करता. हें गीत आमी प्रत्येक तरान गायता आसतना जेजूची मजत आमी मागया. आमच्या जिवितांत जर तर कश्ट येतात, आमी दुखान आसा, तर हेच देवाच्या मोगान आमी बरोवंक प्रत्येक तरान देवाची कृपा ह्या वेळार ह्या गिता द्वारे मागया. पवित्र आत्म्याचें गीत आमी काडया. J4 पेज 133. J4 133. काळीज मुजें तानेलां तुका. काळीज मुजें तानेलां तुका, मोन मुजें आशेलां तुका. काळीज मुजें तानेलां तुका, मोन मुजें आशेलां तुका. ये तूं दुनिया, ये तूं सुमिया, ये तूं दुनिया, ये तूं सुमिया. पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखार, पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखार. काळीज मुजें तानेलां तुका, मोन मुजें आशेलां तुका. काळीज मुजें तानेलां तुका, मोन मुजें आशेलां तुका. अरण्यान तुवें मन्ना खावयले, कडपातावन तुवें उदक वाळयले. अरण्यान तुवें मन्ना खावयले, कडपातावन तुवें उदक वाळयले. तान भूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या, तान भूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. दिबोळ मुच्या भुकेल्ल्या काळजाक, दिबोळ मुच्या भुकेल्ल्या काळजाक. काळीज मुजें तानेलां तुका,
मन मुझे आशेलान तुका काळीज मुझे तानेलान तुका मन मुझे आशेलान तुका Sinai पर्वतार देवोन तूं आयलोय जळच्या बोल्यातावन तूं उलयलोय सिनाय पर्वतार देवोन तूं आयलोय जळच्या बोल्यातावन तूं उलयलोय मोयचे लागी उलयल्यात्म्या मोयचे लागी उलयल्यात्म्या उतरान तुझ्या भरमोच्या मनाक पुत्रान तुझ्या भरमोच्या मनाक काळीज मोचे तानेलां तुका मन मोचे आशेलां तुका काळीज मोचे तानेलां तुका मन मोचे आशेलां तुका खंतीन भरलेल्यांक तुवें भुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले खंतीन भरलेल्यांक तुवें भुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले खंतीन भरलेल्यांक तुवें भुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले खंतीन भरलेल्यांक तुवें भुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केले पयस कर मोची खंत बेजाराय पयस कर मोजी खंत बेजाराय पयस कर आमची खंत बेजाराय पयस कर आमची खंत बेजाराय दी तूं म्हाका तुजी ती ससाय दी तूं म्हाका तुजी ती ससाय काळीज मोचे तानेलां तुका मन मोचे आशेलां तुका काळीज मोचे तानेलां तुका मन मोचे आशेलां तुका ये तूं दनिया ये तूं सोम्या ये तूं धनिया ये तूं सोम्या ये तूं दनिया ये तूं सोम्या ये तूं धनिया ये तूं सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक पावय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक काळीज मोचे तानेलां तुका मन मोचे आशेलां तुका काळीज मोचे तानेलां तुका मन मोचे आशेलां तुका हल्लेलुया हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 Hallelujah. Ergan tu kasumya Yesu, महिमा tu kasumya Yesu. Rudan katalan tu muzai desu. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ergan tu kasumya, महिमा tu kasumya. Vandan tu kasumya, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. तुझ्या कृपेन वर Hallelujah, हालेलुया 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 उत्सवंदी कृपा दे बसावंदी हालेलुया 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 हालेलुया. सदी आनी बोळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचें दायज. सदेंपणू आनी बोळेपणू देवाक मानवता. जो मनीस सादो जावन आसा ताका देव उर्तो करता. जायत्या रितीन आमी पळयलां थोडीं मनशां गर्वान हंकारांत भरल्यार तीं धर्नीक शेवटतात. पूण हांगासर जेजू म्हणटा सादी आनी बोळी तीं देवाक मानवतात आनी पृथ्वी जाताली तांचें दायज. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, एक नदर आमी दावीद राया वयर आनी सलमांव राया वयर गेल्यार आमकां हेंच सादेंपणू आनी बोळेपणू पळोवंक मेळटा. जावंक बरो दावीद राय एक वर्तो राय जाल्यार देवा मुखार तो कितेंच नातलो. आंगोस्त सयत तो खाण देवा मुखार सर पडटा. आपल्या पथकाचें बोगसणें तो जोडूंक घेता. एक सादो मनीस जावन तो जियेता. कित्याक थंयसर देवाचें उतर जावन आसलें. दावीद राय देवाच्या काळजा सारको. जशें देवाचें काळीज तशें दावीद रायाचें काळीज जावन आसलें. आनी उपरांत सलमांव राया विशयांत आमी पळयतना देवान ताका जायतें विचारलें. जें कितें तूं मागताय तें हांव दितालो. पूण तेन्ना तो म्हणटा म्हाका एक देवाचें काळीज दी, देवाची मोत दी. जें कितें बरें आसा तें बरें पळोवंक आनी वायट आसा तें समजून घेवची ती तफावत कितें आसा ती म्हाका तूं दी. तो देवा मुखार सादो जाता आनी देव ताका पृथ्वीचें सगळें दायज दिता. जशें ह्या भागेंत आमी पळयता सादी आनी बोळी पृथ्वी जातालें ताचें दायज. जें कितें थंयसर आसा सगळें देव ताका दिता. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेन्ना आमी गर्वांत आसां त्या एमकोणांत शेवटिल्ल्या त्या लुसिफरा वरी जाता. तो थंयसर गर्वान भरलो, सादेंपण नासतना तो थंयसर आसलो. आनी ह्या वेळार आमच्या जिवितांत आमी सादी आनी बळी जावन आसांगी पळोवया. चवथें जावन आसा देवाची खुशी करूंक भूक येतात तीं कितलीं बागी तीं दादोशी जातालीं. ह्या संवसारांत आमी देवाची खुशी करूंक भुकेल्यार आमी दादोशी जाताल्या. पूण जायते फावटी आमी आमचीच खुशी करूंक आशेता, आमच्या कुटुंबदारांची खुशी करूंक आशेता. आनी ह्याच खुशी द्वारे जायते फावटी आमी बेजारान पडुल्ले आसा. जायतीं जाणां मनशां तीं कोणाक तांच्याच गरजे खातीर वावुरतात, ती केन्नाय संतोश भरीत आसनात. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जर तर आमी देवाची खुशी करूंक आमी वेतांव जाल्यार आमी जायते फावटी बऱ्यांत बरें आमकां मेळटलें. ह्या संवसारांत जावं बरो जायते वाटो आसात, पूण जेन्ना देवाच्या वाटेंत देवाची खुशी करूंक आमी मुखार वेतांव जाल्यार आमी संतोश भरीत आसता. पूण देवाची खुशी करची तितली सलिसायेचें न्ही. कित्याक संवसारांत आनी तिचो संवसार आमी जियेत आसतना ह्या वेळार देवाची खुशी करूंक तितलें सलिसायेचें न्ही. कित्याक देवाची खुशी करची जाल्यार जायतीं साक्रिफीस आमी करूंक आसा. जें कितें आसलें सगळें आमी देवा खातीर भेटोवंक आसा. आनी देवाची खुशी करची तितले सलिसायेचें न्ही. आनी पांचवें जावन आसा दया दाखयतात तीं कितली बागी दया तांकां मेळटली. आनी जेन्ना आमी पळयता जर तर आमी कश्ट येता, आमी दुसऱ्यां खातीर दया दाखयता, आमी कितलीं बागी. एक ओपार जेजून सांगली जावन आसा 2 जण रीणकारा वेशांत. एकल्या मनशान जायतें रीण थंयसर घेतिल्लें, जायतें देवें ताचें थंय आसलें. आनी ह्या वेळार तसो धनी थंयसर तो गळगळ्यान रडता आसतना, ताच्या बायल्या भुरग्यांक तो बचाव करूंक रडता आसतना धनी ताच्या वयर मोवाळाय दाखोवन दयाळाय दाखोवन ताचें सगळें रीण तो फारीक करता. पूण होच मनीस आपूण सगळें रीण फारीक जावन फाटीं येता आसतना
ताका आनी एकलो मेळटा वाटेर ताचे तावन ताणें थोडेच पयशे घेतिल्ले आनी त्या मनशाची गुमटी धरून थंयसर ताका मारून तो जैलान घालता. आनी हें पळयल्लें जायते जाणांक बेजार आयलें भोगता, कित्याक ह्या मनशाक ताच्या धनयान बक्षिल्लें, ताचें रीण ताणें थंयसर माफी केल्लें, पूण हो मनीस दुसऱ्यांचें रीण माफी करूंक प्रयत्न करिना. मुखार भोवन आनी भयणीनो, जर तर आमी दुसऱ्यां खातीर दया दाखयता जाल्यार आमकांय देवा तावन दया मेळटली. ह्या वेळार हें गीत आमी गायता आसतना आमी देवा मुखार आमचें काळीज हाडया. ह्या वेळार ह्या बागी विशयांत आमी नियाळ करता आनी हेंच काळीज आमकां देव पवित्र करूंक आशेता. आनी ह्या वेळार हें गीत आमी गायता आसतना देवाच्या मोगा वयर आमी आमचें काळीज बांदून हाडया. Isanko I32 page 126 I32 जेजुये म्हज्या काळजांत. जेजुये म्हज्या काळजांत, जेजुये म्हज्या आत्म्यान, जेजुये म्हज्या मोनान, जेजुये म्हज्या जिवितान, जेजुये म्हज्या काळजांत, जेजुये म्हज्या आत्म्यान, जेजुये म्हज्या मोनान, जेजुये म्हज्या जिवितान. काळजादार उगडून सुमयार कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. काळजादार उगडून सुमयार कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. जेजुये म्हज्या चिन्ना, जेजुये म्हज्या शब्दान, जेजुये म्हज्या करणेन, जेजुये म्हज्या चिन्येन, जेजुये म्हज्या चिंतनान, जेजुये म्हज्या शब्दान, जेजुये म्हज्या करणेन, जेजुये म्हज्या जिणेन. काळजादार उगडून सुमयार कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. काळजादार उगडून सुमयार कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. जेजुये म्हज्या कश्टान, जेजुये म्हज्या दुखान, जेजुये म्हज्या पिडेशिडेन, जेजुये म्हज्या संकश्टान, जेजुये म्हज्या कश्टान, जेजुये म्हज्या दुखान, जेजुये म्हज्या पिडेशिडेन, जेजुये म्हज्या संकश्टान. काळजादार उगडून सुमयार कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता. काळजादार उगडून सुमयार कोण आसा, तुका स्वीकार करून तुजे थंयची येता.
जेसूये मोजा संतोसा जेसूये मोजा आनंदा जेसूये मोजा कुशलकाये जेसूये मोजा हर एक मेटा जेसूये मोजा संतोसा जेसूये मोजा आनंदा जेसूये मोजा कुशलकाये जेसूये मोजा हर एक मेटा काळजादार उगडून सोम्यारा कोण असा तुका स्वीकार करून तुझे तैजी येता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण असा तुका स्वीकार करून तुझे तैजी येता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण असा तुका स्वीकार करून तुझे तैजी येता काळजादार उगडून सोम्यारा कोण असा तुका स्वीकार करून तुझे तैजी येता तुका स्वीकार करून तुझे तैजी येता तुझे तैजी येता ह्या वेळार आमचें काळीज आमी जेजू मुखार दवरया. जेजू म्हणटा नितळ मनाचीं कितलीं बागी तांकां देव पळोवंक मेळटालो. समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितलीं बागी तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटाले. निती पसत दगदणी बगतात तीं कितलीं बागी सर्गीचें राज तांचें. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या वेळार आमचें काळीज आमी देवा लागीं भेटोवया. आमचें जिवीत आमी समर्पया. हें जिवीत जेजून आमकां दिल्लें जावन आसा. ह्या वेळा प्रत्येक तरान हें समर्पण आमी करता आसतना जे कितें आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केला, जे कश्ट आमी जिवितांत सोंसल्यात, ते सर्व कश्ट ह्या वेळार आमी जेजू मुखार दवरया. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसलो जेजू आज आमकांय आमचें काळीज देवाच्या काळजा सारकें करूंक आनी तशेंच आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आसल्यार ते सर्गींचें सूख आमकां दिवंक प्रत्येक तरान आज हांगासर आसा. ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमचें जिवीत आमी जेजूक भेटयत आसतना आमी मागया विविध गरजां खातीर. जायत्यांनी मागोवंक सांगलां. जायते जाणां कश्टान आसात, आपल्या जिवितांत कश्ट दुखान आसात. ह्या वेळा प्रत्येक तरान मागया जीं मनशां आस्पत्रेंत वळवळोन आसात, जायते पिडे द्वारी जावं पुरो थंयसर मानसीक या शारिरीक या आत्मीक पिड्या थंयसर आसा. ह्या सर्वांक आमी जेजू मुखार भेटोवया. आमी भेटोवया सर्व भुरग्यां खातीर. ह्या वर्साचें शिकप सारकें तांकां जावंक ना, तरी ह्या वेळार परिक्षेची तयाराय तीं करनासात. आनी ह्या वेळार त्या परिक्षेंत तांणी शिकिल्लें बऱ्या तरान उडास दवरून ती परिक्षा बऱ्या तरान बरोवंक आमी प्रत्येक तरान देवाची मजत मागया. आमी तशेंच मागया जीं मनशां परिक्षा बरोवन आपल्या परिक्षेचो प्रतिफळ या रिजल्ट पळोवंक आशेतात, हांकांय प्रत्येक तरान देव आशिर्वाद करूं दी आनी बऱ्या रितीन तांचे रिजल्ट तांकां मेळोवंक आमी प्रत्येक तरान मागया. आमी मागया ह्या देव तेंपला खातीर. जायत्या जाणांक ह्या फाटल्या 6-7 म्हयन्यांत हांव जायते रितीन मागण्यांत आदार मेळ्ळा. जायत्या लोकांक देवाची शुभ वार्ता प्रगट जाल्या. जायत्यांक कुटुंबांत बेसांवां देवान दिल्यांत आनी हें सगळें हे मागण्याच्या घराद्वारे जालां. प्रत्येक तरान हांगासर वावर करच्या हर एका ह्या जागांचेर, हर एका लायकांचेर, आमच्या हांगासर वाजांत्रिकेच्या मिडियांत, ऑफिसांत आनी जायत्या जाणांचेर थंयसर आसल्या हर एकल्यांचेर देव आशिर्वाद करूं दी आनी प्रत्येक तरान तांचीं काळजां तो पवित्र करूं आनी तशेंच देवाच्या शुभ वार्ते खातीर वावरूंक आनी चड बोळ आनी घटाय तांकां दिवं दी म्हूण मागया. ह्या वेळार आमचें जिवीत आमी जेजूक समर्पया आनी गीत आमी सांगता गावया.
Gisanko L3 page 157 L3. तुका अर्गादिता काळी मुझे तुका आज भेटैता काळजांतां तुका अर्गादिता काळीज मोचे तुका आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता बापा आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता बापा आज भेटैता काळजांतां तुका अर्गादिता जीवित मुझे तुका आज भेटैता काळजांतां तुका अर्गादिता जीवित मोचे तुका आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता जेजू आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता जेजू आज भेटैता काळजांतां तुका अर्गादिता सर्वस मुझे तुका आज भेटैता काळजांतां तुका अर्गादिता सर्वस मोचे तुका आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता आज भेटैता आत्म्या आज भेटैता आज भेटैता आत्म्या आज भेटैता एवढा प्रत्येक तरानं जेजूचे आशीर्वाद घेवंक आमी आमकांच तयार करया. जेजूचे आशीर्वाद आज आमचेर आनी तशेंच आमच्या कुटुंबाचेर मागया. जशें आमी 8 बागेचेर नियाळ केलो, ह्या वेळार आमचीं काळजां देवान बुजयल्यांत, आमचीं दुखां देवान पुसून काडल्यांत. ह्या वेळार हे आशीर्वाद आमी आमचेर मागता आसतना आमी मागया हेंच आशीर्वाद ह्या समाजाचेर, ह्या कुटुंबाचेर, ह्या फिरगस कुटुंबाचेर. आज जेजू आमकां सर्वांक आशिर्वादीत करतना आमी दुसऱ्यांक एक आशिर्वाद जावंक आनी ह्याच आशिर्वादांत आमी निरंतर रावंक प्रत्येक तरान जेजूची मजत ह्या वेळा मागया. आमी दिबी घालया आनी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमकांच तयार करया. Hallelujah, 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 hallelujah.